नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं ह्यो आसात प्रादेशीक खबरो. मुखेल खबरो. गोंय विधानसभेचें पावसाळी अधिवेशन फाल्यां सावन सुरू जाता. गोंयकारांनी केन्नाच खंयच्याच भाशेचो दुस्वास केलो ना. हाका लागून गोंयकार भोवभाशीक जाले. कोंकणी सयत मराठी, हिंदी, पुर्तुगेज, फ्रेंच, कन्नड ह्या सगळ्या भाशांनी गोंयकारांचें योगदान आसा अशें नामनेचे साहित्यीक उदय भेंब्रे हांणी सांगलें. फाल्यां सावन सुरू जावपी संसदेच्या पावसाळी अधिवेशनांत दोनूय सभाघरांचें कामकाज सुरळीतपणान चलचें हे खातीर सरकारान आयज सर्वपक्षीय बसका घेतली. हळण वाठारांतल्या पंचक्रोशी हायस्कुलांत आयज एक पेड़ मां के नाम वृक्षारोपण मोहीम उर्बे उमेदीन राबयली. आनी राष्ट्रीय शिक्षण धोरण योग्य रितीन चालीक लायल्यार विद्यार्थ्यांच्या सर्वांगीण उदरगती खातीर ते लावकारक थारतलें अशें प्राचार्य अनिल सामंत हांणी सांगलें. आतां पुराय खबरो. फाल्यां सोमारा सावन गोंय विधानसभेचें पावसाळी अधिवेशन सुरू जाता. अधिवेशना खातीर आमदारां कडल्यान 750 तारांकीत जाल्यार 3330 अतारांकीत प्रस्न आयल्यात. विरोधकां परस सत्ताधारी आमदारांचो आंकडो चड आशिल्ल्यान सरकार पक्षाचेच प्रस्न चर्चेक येवपाची चड शक्यताय आसा. फाल्यां 21 जुलय सावन 8 ऑगस्ट मेरेन चलपी अधिवेशनांत 15 दीस काम चलतलें. अर्थसंकल्पा वांगडा खात्यांच्या मागण्यांचेर चर्चा जावपा वांगडाच घरां अधिकृत करपी 3 विधेयकां चर्चेक येतलीं. अधिवेशनांत येवपी सरकारी विधेयकां अजूनय निश्चित जावंक ना अशी माहिती विधिमंडळ कार्यालयान दिल्या. शुक्रार खाजगी कामाचो दीस आसतलो. एकाच दिसा चडांत चड 5 खाजगी प्रस्तावांचेर चर्चा जातली. प्रस्न जापेच्या सत्रा खातीर लॉट पद्दतीन प्रस्नांची निवड जातली अशें कळटात विरोधी आमदारांनी पयलींच तिडक उक्तायल्या. हातूंत परत सत्ताधारी आमदारांचो आंकडो चड आशिल्ल्यान प्रस्नोत्तरा सयत चर्चे खातीरय सरकार पक्षाच्या आमदारांकूच कामकाजांत चड वेळ मेळपाची शक्यताय आसा. गोंयकारांनी केन्नाच खंयच्याच भाशेचो द्वेश केलो ना. हाका लागून गोंयकार भोवभाशीक जाले. कोंकणी सयत मराठी, हिंदी, पुर्तुगेज, फ्रेंच, कन्नड ह्या सगळ्या भाशांनी गोंयकारांचें योगदान आसा अशें नामनेचे साहित्यीक उदय भेंब्रे हांणी सांगलें. कोंकणी लेखक संघाच्या वर्धापन दिसाच्या कार्यावळीची येजमानकी चलयतना ते उलयताले. पणजेंत जाल्ले वर्धापन दिसाचे कार्यावळींत नामनेच्या साहित्यिकांचो भोवमान जालो. दत्ता दामोदर नायक, दिलीप बोरकार, सुशिला हळणकार आनी शैला प्रभुदेसाय हांचो मुखेल सोयरे अवधूत बाब तिमलो हांचे वस्तुकी भोवमान जालो. इंग्लीश ही आमची कोणाचीच भास न्ही, तरी लेगीत भारतांत ती सगळ्या राज्यांनी दुसऱ्या नंबराचेर आसा. सगळ्या संवसारांत लोक इंग्लीश भास उलयतात. हाका लागून ती गिन्यानाची भास वा अर्थीक उदरगतीची भास जाल्या. बदलत्या अर्थवेवस्थेक लागून फुडाराक कोंकणींतूय अर्थीक संदी निर्माण जातल्यो. फुडले पिळगेक कोंकणी खातीर चड वेळ दिवप शक्य जातलें आनी तिचो फुडार परजळटलो अशी आस्त अवधूत बाब तिमलो हांणी उक्तायली. फाल्यां सावन संसदेच्या दोनूय सभाघरांच्या पावसाळी अधिवेशनाचें काम सुरू जातलें. हें काम सुरळीतपणान चलचें म्हूण सरकारान आयज सर्वपक्षीय बसका घेतली. अधिवेशन सुरळीतपणान चलपा खातीर विरोधी पक्षांचो तेंको मागपा खातीर सरकारान ही बसका आपयल्ली. लोकसभा आनी राज्यसभेचें प्रतिनिधित्व करपी वेगवेगळ्या राजकी पक्षांचे फुडारी हे बसकेक हाजीर आशिल्ले. केंद्रीय मंत्री आनी राज्यसभेचे अध्यक्ष जगत प्रकाश नड्डा हांणी अध्यक्षपद सांबाळ्ळें. हे वेळार उलयतना संसदीय वेव्हार मंत्री किरेन रिजिजू हांणी सांगलें, रिक्वेस्ट किया है कि सदन अच्छा से चले के लिए पक्ष और विपक्ष मिल करके हमको काम करना होगा. आपस में कोऑर्डिनेशन अच्छी तरह से रखना होगा. हम पॉलिटिकल पार्टीज अलग अलग विचारधारा का हो सकता है, मगर पार्लियामेंट का सदन अच्छी तरह से चले ये सबका जिम्मेदारी है. अपोजिशन का भी जिम्मेदारी है और सरकार का भी जिम्मेदारी है. All party delegations to different countries aftermath of Operation Sindoor had gone down very well, effectively, and all those great experiences must be shared before the nation. We would welcome it. संसदीय वेव्हार राज्यमंत्री अर्जुन राम मेघवाल आनी डॉ. एल मुरुगन हे बसकेक हाजीर आशिल्ले. भारतीय वखदां संशोधन परिशद आनी राष्ट्रीय प्रतिकार शक्तीशास्त्र संस्थेचे शास्त्रज्ञ हांचे वरवीं एकवटीतपणान मलेरिया प्रतिबंधक वासीन विकसीत करपाचें काम सुरू आसा. ह्या वासिनाचें नांव एडफेसिवॅक्स अशें आसून सध्या त्याची चांचणी सुरू आसा. तशेंच तांचो प्रयोग आशादायक आसून बेगीनूच तें वासीन सगळी कडेन वापरपा खातीर उपलब्ध जावंक शकता. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात.
तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. ऐकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. हळण वाठारांतल्या पंचक्रोशी हायस्कुलांत आयज एक पेड मां के नाम ही वृक्षारोपण मोहीम व्हड उर्बे उमेदीन राबयली. कार्यावळीक मुखेल सोयरे म्हूण राज्यसभेचे खासदार सदानंद शेट तानावडे, आमदार प्रवीण आर्लेकार हाजीर राविल्ले. कार्यावळींत विद्यार्थ्यांक मार्गदर्शन करतना खासदार तानावडे हांणी सांगलें, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी ठरयलें की एक पेड मां के नाम हे संदेश सगळ्या देशभरा भितर पावोवपाक जाय. एक पेड मां के नाम हो कॉन्सेप्ट जो आसा ह्या माध्यमांतल्यान प्रत्येक भुरग्याक आपले, कारण आमच्या सगळ्यांच्या जिवनात आवय ही सगळ्यांत म्हत्वाची आसा, बापूय तितलोच म्हत्वाचो आसा, पण व्यवस्थितपणे जेवण करून दिवप पर्यंत, शिक्षणाचेर लक्ष दवरी पर्यंत सगळी अपूर्वाय जी आसा ही सदोदीत आमची आवय करता. आणि त्यामुळे आवयक आमी सदोदीत श्रेष्ठ मानतात. आणि म्हणून प्रधानमंत्र्यांनी ठरयलें की आवयच्या नांवान एक झाड लाय. आणि हे झाड लायतना आपले आवय बरोबर घेवन जर तें झाड लायलें जाल्यार जशी काळजी आपली आवय आमची घेता तशा पद्दतीची काळजी आमी सगळ्यांनी आपूण जें झाड रोयता त्या झाडाची घेवपाक जाय. ह्या वेळार आमदार आर्लेकार हांचें विद्यार्थ्यांक वृक्षारोपणा विशीं माहिती दिवपी उलोवप जालें. हे कार्यावळीक उपसरपंच आरती रावळ, विब्रामपूरचे सरपंच अशोक धावुस्कार, तामोशें मोपा उगवेचे सरपंच सुबोध महाले, सरपंच प्रजय मळीक, रमेश सावळ, दिव्या नायक, हरिदी सावूळ, शैलेश नायक, विनोद हरिजन, सर्वेश परब, फटी परब, प्रिया परब, अनिल सरमुखादम, उद्देश धावरकार आदी मानेस हजर आशिल्ले. राष्ट्रीय शिक्षण धोरण योग्य रितीन चालीक लायल्यार विद्यार्थ्यांच्या सर्वांगीण व्यक्तिमत्वाच्या उदरगती खातीर ते लावकारक थारतलें अशें गोंय मराठी अकादमीचे अध्यक्ष प्राचार्य अनिल सामंत हांणी सांगलें. ते आयज पैंगीणच्या श्रद्धानंद विद्यालयाच्या पालक मेळाव्यांत उलयताले. राष्ट्रीय शिक्षण धोरणांत विद्यार्थ्यां वांगडा शिक्षकांच्या शिक्षणाचेरूय विचार केला असो उल्लेख तांणी केला. ह्या कार्यक्रमांत श्रद्धानंद विद्यालयाचे अध्यक्ष योगेश प्रभुगांवकार, शाळा वेवस्थापक उल्हास पै भाटीकार आनी मुख्याध्यापिका स्वाती खोलकार हाजीर आशिल्लीं. पुराय कार्यावळ संस्थेचे उपाध्यक्ष डॉ संतोष वेर्णेकार हांच्या मुखेलपणा खाला जाली. हवामान. शेनवारा गोंयांत मोठ्या दडखांनी पावस शिवरलो. काल सांजवेळा पावसाचो नेट वाडलो, मात रातीं उसरा मेरेन तो शिवरत रावलो. गोंयांत 1 जून सावन 19 जुलय मेरेन सरासरी 60.73 इंच पावसाची नोंद जाल्या. वयल्या काळांत गोंयांतल्या 14तल्या 7 केंद्रांनी पावसान 60 इंचांची सरासरी पुराय केल्या. आतां मेरेन धारबांदोडे केंद्रांत सगळ्यांत चड 88.30 इंच पावसाची नोंद जाल्या. गोंयांत 20 मे सावन 19 जुलय मेरेन सरासरी 85.83 इंच पावसाची नोंद जाल्या. हवामान खात्यान 20 ते 25 जुलय मेरेन मध्यम स्वरुपाच्या पावसाची शक्यताय उक्तायल्या. ते प्रमाण फुडल्या 6 दिसां खातीर पावसाचो येलो अलर्ट जारी केला. गोंयांत 24 वरांत सरासरी 1.37 इंच पावसाची नोंद जाल्या. हवामान खात्यान नोंद केला त्या प्रमाण आयज पणजेंत चडांत चड तापमान 29.6 अंश सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 26 अंश सेल्सियस जाल्यार मुरगांवांत चडांत चड तापमान 29.2 अंश सेल्सियस आनी उण्यांत उणें तापमान 26 अंश सेल्सियस इतलें आशिल्लें. गोंयांत फुडले 5 दीस चडांत चड तापमान 29 ते 30 अंश सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 25 अंश सेल्सियस मेरेन आसपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायल्या. संवसारभर आयज बुद्धीबळ दीस मनयतात. 1924 वर्सा 20 जुलयाक संवसारीक बुद्धीबळ महासंघाची स्थापणूक जाल्ली. बुद्धीबळाच्या खेळाचो वापर एकवटीतपण, प्रशिक्षण, सक्षमीकरण आनी मानसीक भलायके खातीर जावचो ह्या हेतान महासंघान हें वर्स सामाजीक भाना खातीर बुद्धीबळ वर्स म्हूण घोशीत केलां. तशेंच ह्या वर्साचो विशय प्रत्येक चाल म्हत्वाची असो आसा. आनी खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. गोंय विधानसभेचें पावसाळी अधिवेशन फाल्यां सावन सुरू जाता. गोंयकारांनी केन्नाच खंयच्याच भाशेचो दुस्वास केलो ना. हाका लागून गोंयकार भोवभाशीक जाले. कोंकणी सयत मराठी, हिंदी, पुर्तुगेज, फ्रेंच, कन्नड ह्या सगळ्या भाशांनी गोंयकारांचें योगदान आसा अशें नामनेचे साहित्यीक उदय भेंब्रे हांणी सांगलें. फाल्यां सावन सुरू जावपी संसदेच्या पावसाळी अधिवेशनांत दोनूय सभाघराचें कामकाज सुरळीतपणान चलचें हे खातीर सरकारान आयज सर्वपक्षीय बसका घेतली.
हळण वाठारांतल्या पंचक्रोशी हायस्कुलांत आयज एक पेड मां के नाम वृक्षारोपण मोहीम उर्बे उमेदीन राबयली आनी राष्ट्रीय शिक्षण धोरण योग्य रितीन चालीक लायल्यार विद्यार्थ्यांच्या सर्वांगीण उदरगती खातीर ते लावकारक थारतलें अशें प्राचार्य अनिल सामंत हांणी सांगलां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं तुमकां परतून आयकूंक मेळटल्यो प्रादेशीक खबरो फाल्यां सकाळीं 7:25 तो मेरेन नमस्कार.